and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Shaleen. In a shocking incident at Saunsara, fire erupted inside the Saunsara waste management shed on Wednesday afternoon. The prompt and efficient response from the workers played a crucial role in preventing further devastation. Upon knowing that fire has been set ablaze, the workers rushed to the spot to tame the fire that erupted inside the Saunsara waste management shed on Wednesday afternoon. Using presence of mind, the workers contained the fire from spreading by spraying water. The cause of fire is under investigation as authorities work to determine the circumstances that led to the accidental ignition. ये पाइप बंद हो गया इधर उधर बीच में Mohit Karangate for Herald TV. The concerned citizens of Goa submitted a memorandum to the South Goa collector appealing to ban the electronic voting machines and to hold elections in fair and transparent manner using ballot paper. The absence of provisions for verifying votes cast in the EVM has resulted in a dearth of transparency, endangering citizens' fundamental rights and ultimately undermining democracy. They emphasized how India's democracy must be preserved by enforcing an EVM ban. Delhi Supreme Courtaचे lawyers, आमचो advocate प्रताप, भानु प्रताप आणि दुसरो advocate महमूद प्रचार, तेमी जी चळवळ सुरू केल्या दिल्लीत EVM हटाओ देश बचाओ. In their support आयज आमी President of India ताका एक memorandum धाडला through district collector. आता हे EVMचे जायत्या लोकांचो दुबाव आसा, विश्वास ना. फॉर एग्जाम्पल फाटी थोडे दीस राजस्थानाक एक इलेक्शन जालें तेन्ना जेन्ना इलेक्शन जाल्या उपरांत क्लोजिंग पोलिंग एजंटान एग्जाम्पल 100 वोट जाले म्हूण सायन मारली आनी क्लोज केलें. पूण जेन्ना कावंटींग केलें त्या दिसाक पार्टी ए 50 वोट्स, पार्टी बी 40, पार्टी सी 20 आनी पार्टी डी 10 म्हणजे 100 वोट जालो तितून 120 काउंटिंग जालें. आनी हाचेर सुप्रीम कोर्टाचो एक लॉयर सुप्रीम कोर्टान थंय गेलो आनी इलेक्शन कमिशनराचेर थिंगाय कंप्लेन केलें, पूण ताचेर कांयच हें जायना, तेजेर कांय ते एक्शन घेयना. हाका लागून जायते पब्लिकाक ताचेर विश्वास ना, दुबाव आसा, ताका लागून ही चळवळ सुरू जाल्या. आनी आमी आमचे एडवोकेट सुप्रीम कोर्टाचे एडवोकेट प्रताप प्रचार आणि महमूद प्रचार आणि भानु प्रसाद तांकां सांगूंक सोदता, यू आर नॉट अलोन, गोवा इज ऑल्सो विथ यू. आय एम ऑल्सो एक कॉमन सिटीजन ऑफ इंडिया. जे मनशा ज्याक बाबान म्हणला तशें दुबाव आहा, म्हाकाय दुबाव लागता. म्हाका दुबाव लागता एज अ एज्युकेटेड पर्सन. थोडे म्हाका लिटरसी म्हणनाका ते अबाव लिटरसी लेवल आसून म्हाका एक दुबाव मागता. जे सिक्वन्स बी आसा हे EVMचे, फॉर एक्झाम्पल बॅलेट कंट्रोल बॅलेट बॉक्स, मागीर तुझे व्हीव्हीपॅट आणि मागीर कंट्रोल युनिट आसा. बॅलेट युनिट, व्हीव्हीपॅट आणि कंट्रोल युनिट, हे सिक्वन्स म्हाका दुबाव लागता. द कंट्रोल युनिट शूड हॅव बीन बिटवीन द बॅलेट युनिट अँड द व्हीव्हीपॅट. पूण हिंगा जाता कितें, व्हीव्हीपॅट मध्ये आहा द नॉन थिंकिंग डिवायस इज इन द मिडल अँड थिंकिंग डिवायस इज इन द लास्ट, which is the brain. So there could be manipulation being done because of this reason also sequence. हो माझा व्हडलो दुबाव आसा. So that is one the correction. But आमी कितें म्हणटा, it is general perception. आजच्या संवसारात the people who have invented and designed this machine, they don't want to have elections on electronic machine. Why India continues to do? So that has to stop. And it is earlier the better. Mohit Karangate for Herald TV. The persistent protest by residents in Velsau has sparked concerns, leading to many question the state of communication between the government and the affected populace. In this edition of Street Voices, Team Herald spoke to several people to gather their perspective on whether the continuous protest of people at Velsau showcase the collapse of dialogue between the government and affected people. एक्स-5 वेलसांव विलेज पंचायतीचो म्हजो नांव कामिलो सोजा.
आनीक डबल ट्रॅकिंग हें आमच्या गांवांतल्यान हें काम चालू आहा. जें काम चालू आहा ती वाट आमी पयलो ट्रॅक आहलो आनी हो आतां हांव हिंग उबो आहा तो रोड आसोना आनी सगळे लोक ते आतां पळय ते डबल ट्रॅकिंगाक काम कोत्ताय ते वाटेंतल्यान आपणाले घार वयतालो आनी आतां थोडी घार उरलो आहाय कित्याक तांकां आतां रस्तो ना वचपाक कित्याक तेंगे घरा फेस रेल्वे आहा कित्याक पयलू रस्तो आसोना आनी तें घर तेणें रेल्वे फेस करून बांदलें आनी रेल्वे सायडी तो रोड आहलो आनी हे वेलसांव एरियाक कांसावली उत्तोर्डा एरिया अजून लँड एक्विशन जालें ना बाय फोर्स हो गव्हर्मेंट हें काम कोत्ता आनीक लोकल प्रॉपर्टींतल्यान काम कोत्ता आनी कितेंय विचारलें जाल्यार पुलीस हाडटा आनी सांगता की आमको प्लॅन आहा पूण कितेंय लिगल डॉक्युमेंट म्हणलो केन्ना दाखयलो ना तेणें अजून टील डेट तेंको लिगल डॉक्युमेंट म्हणलो कांयच ना. आहलोली ती खूंय वयर सावन कांय रावलो नाय आनी आमी मोडली जाल्यार मागीर खूंय वचपाचें. घर काडपा आमकां मोडलो आहा तें सारको करपा जायना आनी घर आनी खूंय काडटली आमी खूंय लुगार घेयना. आमगे धंदो हिंग सगलो हिंगा आहा तें घेवन खूंय वचपाचें. आमगे कोण भायर ना नाल्यार खूंय कित्या बोटीर ना कित्याचेर ना हिंग कितें नुस्तें कितें जाता तें आमी खावपाचें. एक कोला येणें तोंडी जाता ओके एशको तोंडी जायना आहलोली पयनी तुमकां जायना आशिल्लें एशको तोंडी जायना हे हालींच जाता सगल्या लोकां एशकोन आतां जाता तोंडी. आतां कोरोना येयल्यान तेजे हाडलें तोंडी जायत आहा आतां एशको जायना आहलोली आमी कितू हातालीं आतां एक तोर आहाय ना एक बोर आहाय ना कांयच तोंडाक घालनाय आमी चटणी बी कोन्न हातालीं ती वयर तुमचे बट जाताय तेंची तेश कोन आतां कितें हाय नासतना बेश्टी तोंडी. पूण हांगा तुमच्या झाडाचेर किंवा आनी कित्याचेर हांगा कोळसो बीन उरता उडून बीन येता झाडांचे घराचे वयर धूळ आसता न्हू ती कोडश्याची भितो देखून येता धूळ ती भितो पडटा धूळ. आतां आमी सान्नी बी माताय न्हू आतां आमगे तें बागे बंद आहा तेगे बायल ना न्हू हिंगा तेंगे भितो सारको इतलो काडलो हांवें तो धूळ माती अशी सारकी माती आनी म्हणचे पाल बी तो ही माती अशी ती माती कितकोन जाता भितर ती तेंगे नोड्यांतल्यान भितो येता न्हू ते वयर एशें कोन्न आतां हितू बोत्ता आनी मागीर तें घोडटा उदक घोडटा भितर तेंगे सगळें घोडटालें. आतां आनी तेणें आतां बंद केलां आनी कितें जाता म्हूण खबर ना तितून भितर. आमकां चाय आहा तें आमी सान्नी मारलेली थिंगा निवड केल्लें. आतां ती सगळे घरा रावता आमी दिसा 2 पाटी सान्नी मारता आमगे घरा भितर आतां तेंगे 1 वरस 2 वरस उरली जाल्यार इतली माती मेळटली. आमी काडल्या इतली काडल्या हांवें माती करून चाय दिली तेणें. These houses are not modern houses. They are built of limestone and stone and this laterite stone and the local other sand and other elements. So this cannot sustain the speed, the velocity of the trains which they have already tested. This track on my left hand side has been tested at 120 kilometers per hour. The day the test was done, we suffered immense. Even where I am residing, my entire glass cabinet collapsed that night. It was as if an earthquake had hit our village. And this is going to be on a daily phenomena. There are, in excess of 80 trains, coal rakes are going to pass through Goa. So I appeal to Goans, please open your eyes. Otherwise, this is all that we are going to eat for as our daily breakfast without knowing what we are having, what we are consuming. काड्या म्हणून सारकें कोडसो सारके दिसा एकठांय करून दवरलो कित्याक दवर म्हणून लागलो लोक किसो मोत्ता मरे कोडसो रेल्वे तांकां लागतो तेंकोन आहा न्हू तांकां कोडसो चड लागपा ना तांकां हेचेर कांयच येना लक्ष ना तांकां खबरूय ना ते हे रेल्वे डबल ट्रॅक जालो जाल्यार कितें जातलें आनी लोकांक कितें इफेक्ट जालो तो ती तांकां खबर ना. आयज रेल्वेन बायफोर्सान जेन्ना नाला हाडले उदक वचपाचें ते ल्हान केले म्हणजे 100 मिटर्स क्युबिक मिटर उदक पास जावपा जाल्यार 5 क्युबिक मिटर पास जावपाचें जाग करून दवरले. गांवांत तर पावस येतलो बुट्टी जातली गांवच्या लोकांक बुट्टी हाडून ते हाडून त्रास जातले.
सगळे म्हणल्यार हे डबल ट्रॅका वयल्यान सगळ्या लोकांनी त्रास भोगचे पडले आनी हे त्रासान सगळे आमच्या ल्हान पिळगा फाटली पिळगा येता ती काबार जातली तेंच्यान आनी बरेपणान कांय उरना आयज आमगेलीं झाडां सगळीं काबार जात गेले घरां आजून दास्त येता आख्खे घरां काड जाताय डेली ते घर दिसपडटा डेली घर दिसपडटा नाजाल्यार तूं उदक न्हांवून तर बाथरुमासून भायसून येता आनी जेवणा मेजाचेर वयता म्हळ्यार तुगे पांय काडी जाताय असली परिस्थिती जालो आहा हिंगा लोकांक मागणी केला सरकारान आयकोंक जाय सरकारान समजोवपा जाय आनी सरकारान ताबडतोब ती रेल्वे बंद करपा जाय एक मनशाक एक कंपनीक सांबाळपाक एके गोंयच्या लोकांक मारपाक न्हू गोंयच्या आनी हिंदुस्ताना लोकांक मारपाक गरज ना आग्नेलो फेर्नांडीस आमी आतां काल रामपुणींग आयिल्ली रामपुणींग तिनां रामपुणींग आयिल्ली तिनां रामपुणींगान 7 बांदून येयल्ले मागीर जेयले पोत्तून न्हिल्ले आनी राती एका गेल्ले आनी सकाळीं पोत्तून 5 येयलो 5 न्हिल्लो एक ओला गाडी गेल्या कोडशाची ती फा न्हिदोन देखून मेळना आनी मागीर पोत्तून 7 उठलां एक बिचार गेलां पोत्तून आनी रांपोण आमगे झाड हें केलां तें आनी 2 येयलां पोत्तून जेयलां पोत्तून न्हिदल्या न्हीद पडना ह्यो गाडी येता बेश्ट एकलो फोन कोण रस्त्यार कोण गोरू येयना ना कोण येयना जानवर कांय आसनाय तिका कोण कांय येनाय तिका हे बेश्टे फो कोण न्हिदोन त्रास कोत्ताय आमकां आतां आमी घर सोडून वयता काय आमी चोयताय आमगे हिंगा धंदा सोडून आमी खूंय वयतले हो BJP गव्हर्मेंटान सगल्यांक काबार केले. The Cabinet granted its approval to transform the Goa Motor Vehicles Act Ordinance 2023, which reduces taxes on high-end vehicles and rationalized the tax structure into a formal bill. Additionally, the Cabinet gave the green light to several other amendments, including amendments to the Goa Labour Welfare Fund, amendment to the Good and Service Act in accordance with Central GST guidelines, and amendments to the Goa Judicial Service Rule. Watch. It is an amendment for the Goa Labour Welfare Fund Act. एक ल्हानशी amendment आमी सजेस्ट केली तेतूर वायस चेअरमॅन सेक्रेटरी आनी मेंबर सेक्रेटरी इज एन लेबर कमिशनर मेजर अमेंडमेंट आशिल्ली भितर ओके दॅट इज वन देन आवर ताज्या उपरांत मेजर डिसिजन कॅबिनेटाची जी आशिल्ली इट इज एन proposal for the further amendment in the goods and service tax amendment. It is an it is an for amend kela 2007 yeah it is according to the central GST तेज्या उपरांत गोवा मोटर व्हेकल टॅक्स अमेंडमेंट बिल जो ऑर्डिनन्स आमी फाटले फावटी पास केल्लो पळय न्ही ते बिलात कन्वर्ट केलो ताज्या उपरांत प्रपोजल अमेंड गोवा ज्युडिशियल सर्वीस रूल 2013 अमेंडमेंट केला ओके तेज्या उपरांत बाकीचे रुटीन सगळे अशेंच आसा एक्सपेंडिचर सँक्शन आनी हे ते आसा बाकीचे व्हडलेशें कांय नाशिल्लें. The Agriculture Department, in collaboration with the Soil Testing Laboratory, organized a comprehensive awareness program for farmers on soil testing. The initiative aimed to educate farmers about the impact of soil quality on crop yield and emphasize the benefits of soil health cards. In a pioneering effort of WellSAO, the Zonal Agricultural Office and Soil Testing Laboratory joined forces to conduct an enlightening program for farmers on soil testing. The program guided farmers on proper soil collection methods, considering environmental factors that influence soil quality. Explaining the process, an official stated, after soil sampling, the testing procedure will commence, and within 15 days, the final report will be available. This educational endeavor underscores the significance of informed soil management for enhanced agricultural productivity. आज बेसिकली soil about the soil health card जे आमी सर्वीस गव्हर्मेंट ऑफ गोवा चालू आसा दिवपाक शेतकाराक सो बेसिकली ते सॉयल हेल्थ कार्ड म्हणजे कितें ते कशें रीड करप कित्याक म्हणजे एडवांटेज कितें सो हे सगळे गोष्टी आमी आतां फार्मराक अवेर करपाक जायते फावट तुमी सांगल्या भशेन थोडी झाडां बेगीन पिड्यार जाता सारे सारके टायमार घालूंक ताजेर बी तुमी कितें अवेरनेस करतले आयज सारे बी कशें घालप जावं हय बेसिकली आमचे शाळेन म्हणलें की सॉयल हेल्थ कार्ड आसतलें पळय बेसिकली ते सॉयल हेल्थ कार्डा सगळें दिल्लें आसता टायप ऑफ फर्टिलायझर दिल्लें आसता क्वॉन्टिटी कितली घालून सो जे सगळे गजाली सॉयल हेल्थ कार्डा आसता आयज फूल अवेरनेस हांगा करतले सॉयल टेस्टिंग करतले तुमी आयज कितें सॉयल टेस्टिंग पाक कशें आहा सॉयल टेस्टिंग पाय करप पयलीं सॉयल कलेक्शन आसता
सॉयल कलेक्शन जाल्यो आतां ते आमी फार्मराक सांगतले सॉयल कलेक्शन म्हणल्यार बेश्टे शेतां गेले सॉयल हाडले कलेक्शन जायना ताका आमगे सॉयल सॅम्पलिंग प्रोसिजर आसा कशे प्रोसिजरा प्रमाणे सॉयल काडप आनी ती केन्ना काडप खंयचे एनवायरमेंटाक काडप हे सगळे गजाली फार्मराक अवेअर करतले आनी मागीर आमी आमचें काम स्टार्ट जातलें लॅबोरेटरीन विदीन 15 days आमचे रिपोर्ट आमी फार्मराक कळयतले. Kiran Borkar for Herald TV. Goa Forward Party submitted a memorandum on Wednesday to the Directorate of Health Services in Panjim. The memorandum emphasized the urgent need for the swift completion and commissioning of the Tuwe Hospital project. Watch. Goa Forward Party Mandre आमी आमच्या पार्टी प्रेसिडेंट विजय सरदेसाय तांकां आमी निवेदन दिल्लें आनी तेंच्याच एका सांगण्यानुसार आमी आयज आमचें डेलिगेशन घेवन अध्यक्षाच्या अध्यक्षाचे सकयल आमी एक मेमोरंडम दिला DHS डायरेक्टराक की तेतून जाता तितले बेगीन लक्ष घालून ते सुरू करचें म्हणून. सगळे कडेन प्रोपागंडा आसली प्रत्येक वेळाचेर आमी थंय जेन्ना शासकीय कार्यक्रम जातात तेन्ना आमी पळयता की डेटी दितात आनी कारण लास्ट डेट आसली ही 26 जानेवारी दिल्या पूण 26 जानेवारी हार्डली येवन तेकलोलो 4 दिसान 26 जानेवारी येता पूण थंय कसलेच काही एक तेची तयारी ना. हांव त्या हॉस्पिटलाच्या कुशीक रावता आनी ताका लागून एक ती आमचे जे तळमळ आसा ह्या हॉस्पिटला संदर्भात की पूर्ण पेडण्यातले लोक एक बरे एक सुसज्ज आरोग्याच्या दृश्टीन एक जी अपेक्षा धरून आसात ते आमकां पेडण्यानूच मेळटले म्हणून तेचे पासून वंचीत जायत आसात. 26 तारखेक वेगळ्या कार्यक्रमांची थंय आमी आतां घोशणा केल्ली आयकल्या पूण हॉस्पिटलाच्या संदर्भात स्पेशली हेल्थाच्या संदर्भात हांगासरलो थंयसरलो जो प्रतिनिधी जाका निवडून दिला तेणे हेचेर अजून पर्यंत आमकां दिसना कितें तेणें पावलां फुडें मारल्या अशी सांगलें वयता की काम चालू पूण अजून थंय तुजें प्लंबिंग इलेक्ट्रिफिकेशन स्टाफ बाबा थंय कोण भरती करतले जो ग्राउंड स्टाफ आहा थंय लागतलो तेची कांय हें ना डॉक्टरांची अजून तरतूद कांय एक ना आनी कशा परिस्थितीन हें फुडें हॉस्पिटल वयतलें हें कळपाक मार्ग ना. तशें म्हटलें की जें 2019 स्टार्ट जावपाचें हॉस्पिटल टील डेट ओपन जायना जेचो सुरवातीचो एस्टिमेट कॉस्ट आसलो 48 crores जो आतां वाडोवन 52 पावला पूण तो कितलो वाडटलो काय कितें 75 पावतलो काय तो 100 पावतलो आनी अशेंच आमकां पेडणेकारांक फटेर वयतले काय कितें. In anticipation of Prime Minister Narendra Modi's visit for the Viksit Bharat exhibition scheduled for 6th February, Vijay Sardesai along with officials from various government departments including KTC, PWD and Sports conducted a comprehensive inspection of the KTC bus stand on Wednesday. He revealed that Chief Minister Pramod Sawant had personally contacted him earlier in the day seeking his assistance in organizing and ensuring the smooth conduct of the Viksit Bharat exhibition. Watch. 6 तारखेक विकसीत भारत म्हणून ताजें एक्झिबिशन आनी रॅली हांगा प्रायम मिनिस्टराची जावपाची आहा. म्हाका मुखेलमंत्र्यान सकाळीं फोन केल्लो की हें सरकारी फंक्शन हें पक्षाचें फंक्शन न्ही आनी तूं मातसो आदार कर विथ रिगार्ड टू रिलोकेशन कितें बस स्टँड रिलोकेट करचो पडटलो एक 7 ते 10 दिसां खातीर तेन्ना जें टेन्युअर ऑफ द एक्झिबिशन आनी त्या दिसाक सो आतां आमी हो हॉकी ग्रावंड आमी सोंसड्या वयलो इनर्ट घालून भरिल्लो हे ग्रावंडाचेर आमी मेक शिफ्ट बस स्टँड करपाचें आहा. थोडी डिफिकल्टी आहा की मातशे बॉटलनेक्स आहा तुमी पळयले आसतले आमी आतां बसीन वचून पळयलां मातशें वॉल्तां चड मारची पडटलीं पूण 10 दिसां खातीर वील हॅव टू टॉलरेट आफ्टर ऑल प्रायम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री हें लार्जर हार्ट गोंयकारांनी दवरचें पडटलें. आमी आमचे सायडींतल्यान सरकाराक सगळे तरेचें कोऑपरेशन दिवपाक तयार आहा पूण आमी तांकां सांगलां की जीं शेतां हांगा आसात माडेलान जे ट्रक टर्मिनसाचे खातीर एक्वायर जाल्ली त्या एरियेन वचचें न्ही म्हणून. वन म्हणल्यार ताका एक्सेसिबिलिटी ना आनी खूब काम करचें पडटलें आनी कंट्रोवर्शियल जातलें कित्याक लोकांनी ती शेतां रोयिल्लीं आसा आनी लोक ते पयलींचें ओरिजिनल लँड एक्विजिशन ओपोज करतात. सो हांगाच आमी जें कितें जाता म्हाका दिसता हांगा आमी जें दाखयलां ते आमचे KTCचे MD आनी गव्हर्मेंट ऑफिसर्स जे हांगा आसात they seem to be satisfied that a makeshift arrangement can be feasible. In a Cockney Riddles contest, today's presenter is philanthropist Mr. Shailendra Viluskar from Kurchore. Shailendra Viluskar is an industrialist having 2 manufacturing units at Kakoda Industrial Estate, namely Chris Manufacturing Company, authorized manufacturer of JSW roof sheet, and second unit manufacturing UPVC rainwater gutters. He has recently been awarded a national award for outstanding entrepreneur by COSI DICI at an award ceremony in Coimbatore. Enjoy this 37th
Parkone of the contest Parkone Kitete Sang from Chikali Bio Crusaders. गोंयांत आशिल्ले आनी संवसारांत आशिल्ले सगळे गोंयकारांक म्हाजो माये मोगाचो नमस्कार. हांव शैलेन वेळुस्कर आनी हांव एक इंडस्ट्रियलिस्ट. सैमान नटिल्ल्या कुडचेरे गांवांत हांव रावतां. पयले सुवातेर चिकाली बाय क्रुसेडरांक हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण म्हाका ही पारकोणी घालपाची आयज संदी तांच्यांनी दिल्या. पारकोणी बद्दल सांगचें म्हणल्यार आमी चवथीक आमचे जेन्ना सगळे कुटुंब मेळटा तेन्ना पारकोणी घालपाचो खेळ खेळटा. म्हाजो मूळ गांव ताळगांव आनी ताळगांवां आमच्या मूळ घरान एक 50 ते 60 लोकांचे कुटुंब एकत्रीत जाता आनी आमी चवथ व्हड दबाज्यान मनयता. आमी सगळो कुटुंब एकठांय जातकीर टायम पासार करपा खातीर वेगळे वेगळे खेळ खेळटा, भजनां म्हणटा, फुगड्यो घालता. आनी कांय वर्सां जालीं हांव ह्यो बाय क्रुसेडराचे पारकोण्यांचो खेळ तांच्या मदीं मांडटा. ह्या पारकोण्याच्या खेळान 70 वर्सांची जाणटेली तशी 7 वर्सांची भुरगीं व्हड उमेदीन भाग घेता आनी वर्सान वर्स हांव पारकोण्यो मांडटलो म्हणून आतुरतायेन वाट पळयता. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन हे आमचे पारकोणी घालपाचे दायज जावन आसा. सगळ्या गोंयकारांनी ह्यो पारकोण्यांचे दायज राखपाक प्रयत्न करपा जाय, यत्न करपा जाय. हांव चिकाली बाय क्रुसेडरांक शाबासकी दिता की कारण तांच्यांनी हो एक मोठो प्रयत्न केल्लो आसा, एक मोठो यत्न केल्लो आसा आमचो हो पारकोण्यांचो दायज जिवीत दवरपाक. आमी आमच्या ह्या नवे पिळगे कडेन हो पारकोण्यांचो खेळ पावोवपा जाय. त्या खातीर आमी आमचे जेन्ना उत्सव आसता, आमचे तेन्ना घरान सगळे लोक एकत्रीत जाता तेन्ना आमी ह्यो पारकोणी एकामेकांक घालपा जाय आनी हो पारकोण्यांचो खेळ नव्या पिळगेक कसो पावोवपाचो तो प्रयत्न आमी करपा जाय. आतां हांव तुमच्या मुखार म्हाजी पारकोणी मांडटा. कान दिवन आयकयात. जमनीर लोळटा पूण मेळो जायना. जमनीर लोळटा पूण मेळो जायना कितें तें सांग. देव बरें करूं. The annual Shri Dev Bodgeshwar Jatra unfurled its vibrant essence in Goa on Wednesday. Revering the deity Lord Shiva, the festival drew a multitude of devotees converging around the Bodgeshwar temple in Mapsa. They eagerly participated in the grand procession, engaged in temple rituals and immersed themselves in the lively fair that accompanied the celebration. Watch. जात्रा उत्सव आहे मनयले वयता. ह्या बोडगेश्वर राखणदार म्हणून आमी सहसा गोंय राज्यांत आनी हांव खूब म्हाजी भक्ती आहा. दर वर्सा हांव आशिशाच्या माध्यमांतल्यान सुरू खूब वर्सां भक्ती जाल्ली. आयज आमचे अध्यक्ष हांगा आसा आनी हांव मागता की देव बोडगेश्वराचे आशिर्वाद सगळे गोंयचे जनतेचेर आसचे. लोकांची जे कितें मनोकामना लोकांक एक राखणदार म्हणून एक सगळ्या लोकांची रक्षा करची, गोंय राज्याची रक्षा करची आनी आमकां आमच्या सारक्या लोकांक बुद्धी दिवची की गोंयची जनतेची बरी सेवा करपाक, लोकांची जी अपेक्षा ते पूर्ण करपाक. आनी हांव खूब मानता हांगा. केन्नाय हांव पास बाय जाता तेजें एक चित्र म्हाजे कडेन येता. कारण देवघरान बी हांव रोज पुजा करता, पूण कित्याक जात्रे उत्सवाच्या माध्यमांतल्यान म्हाका दिसता भक्ती लोकांची इतल्या तुमी पळयता की संख्यान कितले लोक येता. सगळे लोक हांगा येवन पांयां पडून तेजे चरणी येवन आशिर्वाद घेवपाचो प्रयत्न करता. देवाचे सदां देव बोडगेश्वराचो आशिर्वाद आसचो आनी गोंयाक सारकें रक्षण तेणी करचें. The feast of Our Lady of Perpetual was joyously celebrated with deep religious devotion at Kurpavado Chapel, Sukkur on Sunday. Devotees congregated at the church to partake in prayers and seek divine blessings. Kurpavado Chapel in Socorro resonated with religious fervor during the celebration of the feast of Our Lady of Perpetual on Sunday. The festivities included various religious ceremony, heartfelt prayers and lively procession, where devotees joined in mass prayers seeking blessings for their families and the community. The spirited participation showcased a strong sense of faith and community bonding among the residents.
Inacio for Herald TV. Nuvem Sports Club secured a spot in the semi-finals of the All Goa Inter-Village Serauli Panchayat Cup football tournament by defeating SCC Lotoli 4-0. The tournament, organized by the United Sports Club of Serauli, unfolded at the Panchayat ground in Serauli. In an engaging match, Nuvem took an early lead with Aloysius Fernandez converting a penalty kick in the 21st minute. The second half saw Nuvem extending their lead through Santan Kolako in the 34th minute and two quick goals from Aloysius Fernandez and Melvin Fernandez in the 47th and 52nd minutes, respectively. Despite the 4-0 score, it was a competitive game with the Lutolium goalkeeper showcasing notable efforts. Nuvem Sports Club will now face Kunkolim Union in the semi-finals on January 25th. Inacio for Herald TV. Varka veterans clinched a spot in the finals with a 3-1 victory over Bardesh veterans in the 4th All Goa Veterans Football Tournament. The event was organized by Batora United and took place at DYSV ground, Kurtore on Tuesday. Narayan Mistry initiated Varka veterans' lead with a goal in the 10th minute and Gavin Arauzo equalized for Bardesh veterans in the 24th minute. In the second session, Francisco Fernandez scored in the 36th minute for Varka veterans, while Bardesh veterans Shailesh Misqueen couldn't level the score in the 48th minute. Narayan Mistry completed his brace in the dying minutes, securing Varka's victory. Francisco Fernandez, popularly known as Pele, was named man of the match by Shailesh Prabhu, a member of Batora United. No, 48 months. Wrong way. Inacio for Herald TV. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news and alerts, please follow us on Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.